गुड मॉर्निंग गाइस, आय होप तुम्ही सगळे घट आसतले। आज हांव तुमकां एक इम्पॉर्टंट प्लेसीर घेवन वता, ज्या प्लेसीर आमचे गांवचे लोक लोकल गोड आनी लोकल काकम कशी तयार करता हो प्रोसेस दाखोवपाक लागून। पूण हो जो व्हिडिओ आसा न्ही, फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड पर्यंत पळोवपाचो विथआउट स्किप करनासतना न्ही, तेन्ना तुमकां ह्या गोडा आनी काकामेच्या पळय इम्पॉर्टन्स आसा पळय तें कळटलें तुमकां। ह्या गोडाची स्पेशलिटी फर्स्ट म्हळ्यार ह्या गोडाक आनी काकामीक आसा पळय कसलेंच कॅमिकल आसा पळय हे जे लोक आसा न्ही ते वापरनासतना गोड आनी काकाम आसा पळय तयार करता। सेकंड स्पेशलिटी, फाटलीं खुबशीं वर्सां जालीं आमचे गोंयचे लोक जे नॉर्थ गोवाचे जावं म्हणून आसूं नाल्यार सावथ गोवाचे वेगवेगळे प्लेसीचे लोक हांगा येता आनी मुद्दाम करून ते गोड आनी काकाम आसा पळय ते कलेक्ट करून घेवन वता आपल्याक खावपाक लागून। कित्याक ह्या लोकांक खबर आसा, ह्या लोकांक विश्वास आसा ह्या गोडाचे आनी काकामेची की हातूंत भितर कॅमिकल पळय वापर करनासतना गोड आनी काकम तयार करता। आनी दुसरें म्हणल्यार हांवें कालच पळयल्लें, अदर स्टेटाचे लोक सुद्दां हांगा येवपाक लागले। हरिणाची गाडी येयल्ली आनी ते दोन मनीस हांगा येयल्ले आनी त्या लोकांनी आहा पळय 5 किलो आहा पळय गोड आसा पळय ऑर्डर करून गेल्ले आसा। तो तुमकां व्हिडिओ हांव दाखयतलो। सभी का होना चाहिए, उसके बाद वो लोग देते हैं। तो अभी कितने दिन में कल समाप्त हो जाएगा। कल मिले, कल आने के लिए नहीं मिलेगा। कल नहीं, कल तो संडे है ना, ये तो मंडे सुबह आ जाएगा। तो मंडे सुबह के टाइम आते हैं। सुबह कितल्या मग येतात लागे? नहीं, क्या है सुबह ना यहाँ पे लोग ना तुरंत लेके जाते हैं, उनका समय एग्जैक्ट डाक में डले। एक काम करो, उसका नंबर लेके जाओ। एक पहले भी दिया था आपको, 5-6 दिन पहले आया था, नंबर देके गया था। आपका नंबर बोलो। आता हांव तुमकां त्या प्लेसीर घेवन वता आनी हांव तुमकां दोनूय प्रोसेस दाखयतलो। फर्स्ट प्रोसेस काकम कशी तयार करता हो प्रोसेस वेगळो दाखयतलो आनी गोड कशें करता पळय तो प्रोसेस आसा पळय तो वेगळो दाखयतलो। आनी ही जी प्लेस आसा न्ही बार्शी ह्या गांवाक पिसोण्या हांगा NH66 तेकोनूच 100 मिटरां भितर आसा। चल तर आमी त्या प्लेसीर या आनी फूल प्रोसेस पळोवया। हो जो रोड आसा पळय NH66 काणकोणच्यान येयल्लो आसा, अशें करून आहा पळय ते भितर वचपाचें। गोड आनी काकम जे प्रोसेस करता न्ही ही जी प्लेस जावन आसा आनी हांगचो एक आमकां लोकल मनीस आसा आनी तो मशिनाचो ओनर जावन आसा। ताका तें सगळी खबर आसा गोड आनी काकम आहा पळय ती कशी तयार करता। आतां तुमकां सांगतलो तो। आमी सगळें खाला सामान दवरून गणपती करता, सगळें तें मागीर जेवा दवरून आमी ऊस मागता। मागीर ते ऊस मान नाडे हाडटा, रूस काडटा, रूस काडून कायली घालता आमी। मागीर तें वता मागीर गोरमें करता, आमकां पातळ गोड करता आमी। पातळ गोड करून मागीर तें 1 वरां फुडें जेवता, 3 वरां वयता आनी हे 2 वरां फाटकीन जेवता। जे तुम्ही गोड करता न्ही ते गोड करपाक पळय कितले वड लागता तुमकां? 3 वरां। 3 वरां न्ही? हय। आनी काकम करपाक कितले वड लागता? 2 ते 2.5 वरां। 2 ते 2.5 वरां म्हणजे अर्द वराचो फरक आसता न्ही? हय। मागीर गोडाक 3 वर लागल्यार काकमीक आसा पळय 2.5 वर लागता। हां हां। सो आतां तुमी गोड आसा पळय आनी काकम आसा पळय तुमी भायल्यान कोण येयले न्ही जाल्यार ते मदीं दिता काय तुमी लास्टा दिता? आमी लायट दिता, जेवा काम करून दिता। हां, म्हळ्यार तशें आसता तुमी शास्त्रा प्रमाणे आसा पळय ते तुमी सगळी जातकीर आहा पळय लोकांक दिता। पयलीं ना आमी। हां हां हां। अशें खुबशे लोक हांगा येता व्हरपा लागून? खूब लोक येता व्हरपा। म्हळ्यार खंयची सायडल्यान येता सारके? आमी काणकोण सावन येता, आगोंद सावन येता, मडगांव सावन येता, कुंकळ सावन येता। सगळे येता गोंयचे भायल सुद्दां येता म्हण आयकल्लें हांवें, काल हांव आसलो हांगा
आनी ते हरियाणाचे लोक हांगा येयल्ले ते पळयल्ले आसा हांवें. हय. ते बी लोक हांगा येता न्ही. ते येता. तुमी गोडाक कितें कसले कॅमिकल जावन नाल्यार आनी कितें दुसरें कितें वापरता? आमी कमी तें घालना आमी गोडा. आं हां आमी सामनी हें प्युअर सारकें. हय. आं हां काकाम जावं रोस हें जावं गोड जावं हय कळ्ळें. उलोवलें म्हणजे आमी सांगता आपूण तुगे बरें आसा मुगो हय हय हय. हें सांगता. म्हाका मात तुमी दाखयता ते रोस काडपाचें मशीन आसा पळय तें खंय आसा तें? हय आमी रोस हाडटा. हांगा घाल तुमी तो न्ही. आमी मिसना गाड्यान आयता हय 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 गाड्यान जावन मागीर रोस काडून कांय नाही घालता. हय हय. ह्या बॅरलां तुमी कलेक्ट करता न्ही रस? बारा जाल्यार बेरेल्लें कितलो टायम पर्यंत लागता तुमकां तो रोस काडपाक लागून? एक वर वयता. रोस काडपा न्ही. म्हळ्यार कितले मनीस जाय पडटा हांगा रोस काडपाक? 5 जाण. 5 म्हळ्यार खंय आसता? हांगा एक आसता न्ही. हय हे जावं जाण उरता सोय उडपा आनी सोय काडपाक. हय हे उरता जावं जाण हय. 5 जाण उरता. अशें टोटल 5 मनीस न्ही. 5 मनीस. हय हय. सो हेका सारकें 2 वरां सुमार लागता. एक वरां वयता. 1 वरां जाता न्ही. आं हां ओके. कांय ना शिजयता आमी. सो तो कायले शिजोवपा लागून कितले वरां लागता तुमकां? 3 वरां काळजे वयता. हय. मागीर 3 वरां मागीर त्या कोयना आयकता आमी. तो खंय आसा? हांगा न्ही. जमनीरा. पळय. ह्या कोयना हाडटा आमी. हे 1-2 वरां चोवता. हय थंड जावपा. हय. सारके गोडाक लागून 2 वरां घेता सारके. 2 वरां घेता सुको. आं हां. मागीर तेजे नंतर मागीर कितें करता सारके? मागीर ते कारण बुडण्या बरना. आं बोंडण्या पडटा न्ही. बुडण्या बरता. आं हां. ते मागीर 3.5 बुडणी बसता त्यो. एक गोडाची. ती गोडाक. हां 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 ओके. आमी सगळे जे जेव्हा काम करून गोड उठयता थंय पयलीं आमी गोड व्हरना आनी कोणाक दिना बी न्ही. मागीर दिता कोणाक जेव्हा काम केलें तुमी बारके कितें टेस्ट करपा बी थोडें दिता कोणा येयल्यार? ते दिता. हां म्हळ्यार तुमी गांवचे लोक आसा पळय भायल्या लोकां आयले पळय रिस्पेक्ट दिता. हय कोणाक पळोवपाक दिता आमी चॅक करपाक. कोणाक दुखयना आसता न्ही. हय म्हणजे एक तेमी मन खूश करून पळय थोडे तरी टेस्ट करपाक रोस दिता. जावं गोड जावं आमी ते कोणाक दिता. म्हणजे आमचे गांवचे लोक आसा पळय कितलेच बरे आसा ताका रिस्पेक्ट म्हणटा खबर आसा. हय आं हां अशें आमी बेस्ट हाडना येयल्ला. आं हां बरें आसा. बेस्ट हाडना. हो जो तुमकां प्रोसेस दाखयतलो पळय तो काकाम करपाचो प्रोसेस. आतां जो काकामी लागून रस काडलेलो आहा पळय तेमी फुल्ल काडून जाल्लो आसा हांगा. एक थोडो उरला न्ही. नेक्स्ट पळय त्या कायली घालपा लागून तेमी आहा पळय लांकड सुद्दां तयार करून दवरलें आसा. ती लांकडां आसा पळय ते भितर घालतले चुली भितर. ही जी चूल आसा न्ही त्या चुली भितर घालतले ते सारके आनी तेजे वयल्यान ती कायल जोडटले ते. सो आतां तेमचें कितें मशीन ऑफ केल्लें आसा. रस ऑलरेडी काडून जाल्लो आसा आतां.
आता हे जे सेकंड स्टेप जे आसा पळय तो रोस कलेक्ट करून ते कायलीं घालतले सारके त्याचा रोस कलेक्ट करता. आता हे काकम करपा लागून लाकडां जाय पडटा तेमकां तितून लाकडांक ते घालता भितर उज्याक. लाकडां तेमी ऑलरेडी घातले आसा. ती कायल आहा पळय रोस घातले पळय ती धरून त्या थंय दवरतले ते उज्यार. ती काकम करपा दवरला हाका न्ही ऑलमोस्ट 3 वर्स सुमार लागतली जावपा लागून. सद्या ही तेमी काकम करपा दवरल्ले आसा. काकमेचो प्रोसेस आसा पळय तो कंप्लीट जावपा एक 3 वर्स सुमार लागता आनी गोड करपा आहा पळय तो 3.5 वर लागता. आतां ही काकम आसा पळय ऑलरेडी ऑलमोस्ट 99% जाल्ले आसा. एक थोडे आनी 1% उरला. ते जातकीर ते देंवयतली कायल आनी ती तुमकां दाखयतली कशी देंवयता ती. हें जें तें काडटा पळय न्ही तें वेस्ट कितें आसलेलें पळय तें भायर काडून तें निवळ करता. म्हणजे काकम कितें लोकांक खावपा जाय न्ही ताका लागून तें निवळ करून ते काडटा ते हांगा. परत मागीर ते आतां सांगल्या प्रमाणें ती काकमां पळय परती आनी एक पावट घालता. आतां दोनूय सायडीन तेमी दाणे लायल्ले आसा देंवोवपाक लागून. हे वुडन दाणे आसा. ती कायल देंवोवपाक लागून टोटल आहा पळय 8 लोक आसता. समटायम्स मे बी तेचे कमी बी आसूं येता. जस्ट ते काकम चेक करता जाली काय ना ते. सो ते रेडी आसा तेमगे काकाम जाल्ले आसा. आतां ते देंवयतले ते. जेन्ना काकाम देंवयता बरें गरम जाल्ले आसता मागीर ते केअर घेवन पळय देंवयता. आतां काकाम देंवयल्ले आसा. आतां थंड जावपा लागून कितलो टायम दवरतले तुमी? अर्द वर वयतले सारके न्ही. आनी तेजे नंतर मागीर तुमी भरण्या भरतले. हां ओके. सो तेमचे सांगल्या प्रमाणे कितें आहा पळय अर्द वर सुमार थंड जावपा दवरले आसता तेमी आनी मागीर अर्द वरान ती भरण्या आपल्याला भरतले ते. ती थंड जाल्ली आसा. आतां तो काडून पळय ते थंय भरता. आतां तेणी ऑलरेडी आहा पळय 2 कंटेनर भरल्ले आसा हांगा काकमेची. स्टील आनी थोडी काकम आसा ते ह्या कंटेनर घालतले ते. जाणा ते शास्त्र कोण जाले म्हणजे ते शास्त्राक कितें दवरप ते दवरप कोणाक 500 दिवप. तेच काम आमगेलें. हय सारकें. मागीर कितल्यान मेळटा तुका ते कळ्ळें. आसा ते म्हणजे कितें करपाक सगळें हय जाणा ते लास्ट करप मागीर फाल्यां परवां न्हू. हय परवां म्हणजे सामकें मेळटलें.
तुमकां तर जाय जाल्यार नंबर घेव, फोन नंबर घेव घ्या आनी कोणाला मागीर फोन कर आनी यो न्हू जाल्यार जायना तें. जाल्यार तुमी एक फाल जालें आमगेलें आमी केलें मागीर तुमी परत येवन कोणा सोदता अशें जाता. येवन डायरेक्ट आमकां हय अशें तशें तशें कॉन्टेक्ट नंबर किल्ल्यांवर म्हणते आता ते रेट एखादी म्हणजे 200 किती 25 म्हणलेले ते फिक्स बसेल ना म्हणून 200 किलो आणि त्याची रेट कमी ना तुका जाल्यार ते तशें 200 रुपया किलो. हय त्याच्यामुळे म्हणटा रेटी जाय न्हू पयलीं 70 रुपया 80 रुपया मेळटा ना ना तेका सांग तुका आमगे हांगा म्हापसान ऑर्डर आमकां 2 क्विंटलां येयली आहा म्हापसा तुमगे हांगा न्हू हय ना आमगे हांगा न्हू केमिकल घालता हां तेका सांग तुका. हे आमगे तूं डायबिटीज आलेल्या भरपूर दे गोड खा हय डायबिटीज ना जाण केली. फाल्यां फोन मारता हां फाल्यां फोन मारता. तुगे लायट नंबर कितें तो 994 994 कित्याक आमगे जुपून मागीर कोणाला कंपनी म्हणटा मरे आमी घेयना 994 आनी तूं मागीर कोणाक जाय जाल्यार मागीर आपूण गोडा म्हणल्यार कळटा तें मागीर हांव कुंकळ सांगला खूब ना मागीर आतां आनी वन गेलो कोण जाय जाल्यार आपूण तें गोड सांगलें मागीर इतलें म्हणल्यार बरें मागीर तुका मागीर रकाद दिता. गोडाचें एक धंदो आमगे तो परंपरा जावन खूब वर्सां पण हजारो वर्सां फाटीं आमचे वडिलांचे चालू केले आहा आनी ते आमी अजून पर्यंत थंय बंद उडयले ना. ताका रेट डिमांड आमच्या गोंया बरो इंडिया हे पळय कोण मागणी आसा म्हणून आमी तेजी आमगे ती भायर सप्लाय जाली ना म्हणून आमी तें करपा इल्लें मागीर हें जाता म्हणून आमी प्रत्येक तो धंदो आमी कायमचो आमगे चालू तो अशें हे आमचे सगळे लोक आमगे ते 40-50 लोक एकठ्यान जाता आनी आपले ते आपआपल्या ते तयार करतात अशें ह्या पद्दतीन तें गोड आतां तेंचें टेस्ट बी करता जाल्यार तुमी पळोवपाक जाल्यार शंपर सुद्दां आमच्यान तें धाडपाक शकता. तुमचे फुडाकार कोण आसले ते आमकां पळोवचे आनी आमी तें दिवंक शकता. तशेंच इतर कांय करता सोडा करता फोव करता आनी ड्रिंक करता म्हणून तुमी कांय केमिकल वापरता हितून कांय नासतना फक्त साफ हें करता त्या कांय ना ताका डायबिटीज जावं कितें खायल्यार ताका आरोग्या कांय आरोग्या बद्दल सामकें बरें जाता तसली भिरांत ना. अशी आमगेलें बाकी कसल्या वस्तू जिनता केमिकल उरता म्हूण आमगे ह्या गोडा केमिकल ना हे आमी गॅरंटी दिवंक शकता. हे जे आतां तेणी सांगलें पळय न्ही जे हांवें स्टार्टींग व्हिडियो सांगलेलो पळय न्ही आमी कसलेच केमिकल जावन आनी भायले कितें खुबशे लोक येता पळय ते तेणी आपल्या बद्दल सांगलेलें आसा. सो तुमकां फुल्ल विश्वास बसलो आसलो आसतलो आनी हेजे फुडें आहा पळय त्या लोकांक मोटिवेट करपा लागून आहा पळय तेणी सुद्दां सांगलां पळय भायल्या लोकां पर्यंत पावोवपा जाय आनी हो जो आमगे बिजनेस आसा पळय न्ही ह्या लोकांचो आसा पळय तेमकां एक मात सपोर्ट मेळपा जाय की ते आनी प्रोडक्शन करपाक शकतले फुडें फ्युचराक. आनी जो व्हिडियो आसा पळय भायल्या लोकांक मात तो स्प्रेड करात की ह्या लोकांक आहा पळय मातशें मोटिवेशन मेळटलें आनी एक फायनान्शियल सपोर्ट आसा पळय तो मेळटलो. आज पळय हांगाच एंड करता आनी परत एक पावट सांगता सगळ्यांक हो जो व्हिडियो आसा पळय न्ही जाता तितले लोकां आसा पळय तो शेअर करपाचो आनी आमकां मात ह्या लोकांक आसा पळय मोटिवेशन दियात. सो थँक्यू.